तूं शिगांव जे गांव आसा त्या गांवांनी भोंवता तेन्ना कसो कितें प्रतिसाद आसा तुका? सामको म्हणजे बऱ्यांतलो बरो प्रतिसाद. आमी सकाळी माटुजा गांवांत भोंवताले, मागीर वाणसाय भोंवले, आतां तिरुमरड भोंवता. चड आमकां लोकांक सांगचें पडना. आमी वयतकच आमी बीजेपी म्हणून लोक पयलींच सांगता आमी पयलींच्यान बीजेपी. आनी अशें कळोन येयला की शिगांव जो हे 2 बूथ आहा तुमचे 33 आनी 34 हेका भरघोस मतां बीजेपीक पडटली. आनी तुमचे सगळे गांवांतले लोकप्रतिनिधी, ह्या तुमच्या गांवचो प्रताप नागरीक बाब गोविंद शिगांवकर आमच्या बरोबर आसा, डेप्युटी सरपंच नेहा मडकयकर, ह्या गांवचो पंच प्रसाद गांवकर, अनिकेत देसाय आनी आमचो अजय बांदेकर आसा. बाकीचे सगळे बूथ अध्यक्ष आसा. पंच बाय आरुषी गांवकर तेय आमच्या बरोबर आसा, तेंचोय म्हाजो सपोर्ट. सॉरी, आरुषी सावंत तेजोय सपोर्ट आसा. सो म्हाका दिसता हांगा चड काय हें ना आनी आमकां इजी जाता, आमचो फास्ट जाता प्रचार. लोक आमकां रोखडे म्हणटा आमी बीजेपी, आमकां काय सांगपाचें ना, आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. असो अनुभव तुका आनी बाकीच्या गांवांन आयिल्लो आहा? म्हणजे काल हांव स्वता म्हज्या साकोड्ड्या गांवांत भोंवतालो. साकोड्ड्या गांवाचो हांव एक म्हणजे पयलीं तुमकां खबर आहा थंय सरपंच पंच आमचे पयलींच्यान बरे संबंद आसा. सो साकोड्ड्या गांवच्या लोकांनी म्हटलें तूं आनी शाणा कित्याक येयल्लो हांगा प्रचार करूंक, गरज नासली, आमी तुज्या बरोबर आसा. सामको बरो आहा. आनी आमकां कितें जाला, देवाच्या कृपेन आमकां भारतीय जनता पार्टीचें कमळ आमचे कडेन आहा. सो आमी प्रचाराक स्टार्ट केला. लोकांक चिन्नात 12 तारखेर मेळटलें आनी 13 तारखेच्यान स्टार्ट जातलें, 18 तारखेर प्रचार बंद जातलो. सो भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळ्ळ्या कारणान आमचें काम पळोवन आमकां जी पार्टीन तिकेट दिला, आमचेर विश्वास दाखयला, तेजेर आमी परिपूर्ण उरतले आनी भारतीय जनता पार्टीचो 100% विजय जातलो. वार्ड नंबर 33 बूथ नंबर आणि 34 ह्या आयज सकाळी आमी श्री सातेरी देवळाचें दर्शन घेवन आमी माटोजे तशेंच वेळीपाडा आनी वानसाय वाडा आनी आतां आमी तिरुमरड वाड्यार पावल्या. आनी आमचो जो आमी दोनूय बूथ जे आसा आमचे ते दोनूय बुथाचे लीड दिवपाचे आनी सगळे लोक जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे आसा. आनी सगळ्यांक खबर आसा भारतीय जनता पार्टीचे जे काम आसा ते प्रत्येक घराघराक जे खंयच्या आदारान हेजे जायना, पूण ते प्रत्येक घराघराक एक कितें तरी आपले पौश्टीक तेजे पावोवपाचें हें काम करता. तेन्ना तेका लागून म्हाका दिसता प्रत्येक घरांतल्यान प्रत्येकाचें वोटींग जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीचें पडटलें. आनी सगळ्यांनी तशें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी आमकां सांगलां तुमच्या फाटोफाट आमी आसा भारतीय जनता पार्टी बरोबर अशें आसा. आनी आमी सगळे आमच्या पंचायतीचे सगळे मेंबर पंच मेंबर आमी ह्या प्रचाराक सगळे तुमचे आमचे रुपेश बरोबर आमी हांगा घर प्रचार करता चालू आसा आनी ताका भरघोस मतांनी आमी निवडून दिवया. बाकीचे आमचे साकोड्डे आसा, नारबांदोडे आसा, मोले आसा, मोलेचो सरपंच आमचे बरोबर आसलेलो आनी तशेंच मोलेंचे माजी सरपंचूय आसा आनी बाकीचे पंचूय आसात. आनी सगळे एकवटान येवन आमी रुपेश देसायाक भरघोस मतांनी विजय जातलो, निश्चित जातलो अशें आस्त बाळगयता.